गुड मॉर्निंग. सोमेस्तांक देव बरो दीस मागता. आयचे हे वाचप तशेंच वाचपाचेर नियाळ आमी एक मोठव्या मागण्याद्वारे प्रारंभ करया. सोमेस्त आमी दोळे धांपया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, आयचो हो दीस आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. बापा, तुंच आमचें सर्वस्व जावन आसाय. तुंच आमची जतन घेताय. तुवेंच आमकां रचलाय आनी तुंच आमकां सांबाळताय. आनी आयच्या दिसा जें कितें जावंक आसा दिसपडटें काम तुज्या हातांत समर्पित हांव. आमची आत्मीक तशेंच शारिरीक वाडावळ जें कितें जावची आसा, जें कितें काम जावचें आसा, ताचेर तुजी आशिर्वादां वत. तुज्या पुता जेजू खातीर आमी तुका अर्गां दिता. जेजूची उतरां आमी बेगीन आयकुवच्यार आसा. देखून आमचे वयर पवित्र आत्म्याची सखत धाड. पवित्र आत्मो आमची मूत उजवाडावन दी, आमची काळजां मनां उजवाडावन दी. आनी तुजें उतर आयकून तें समजून दिसपडट्या जिवितान सदांच जियोंक आमकां आदार आनी कृपा तुंच दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जशें नोयेच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येवच्या काळारय घडतलें. नोये तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पिवन आसलो, लग्न करून घेतालो आनी दितालो. आनी पुर्तुगाल आयलो आनी सगळी नास जाली. तशेंच घडलें लोताच्या काळार. लोक खावन पिवन व्यापार करून शेतां लावन आनी घरां बांदूनच आसलो. पूण लोत सोदोमातावन भायर सरून गेल्ल्या दिसास मळबारतावन उज्याचो आनी गंधकाचो पावस वतलो आनी सगळी नास जाली. हेच परी घडतलें मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा. त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसलेलें आपलें बदी काडूंक म्हणून सेकला देवाना जावं. तशेंच शेतांत आसा तोय आपल्या घरा फाटीं वसना जावं. लोताच्या स्त्रियेक कितें घडलें तें उगडास करा. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो. आनी जो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो. हांव तुमकां सांगता, ते राती एकच हांतुळणार दोग न्ही दोन आसतले, पूण दोगां मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दोगी स्त्रियो सांगाता गोवन दोळन आसतल्यो, पूण एकल्याक व्हरतले आनी एकलेक थंयच सोडटले. खंय सोमया म्हणून शिसांनी ताका विचारलें. जेजून तांकां जाप दिली, जंय मोडें पडलां थंय गीद जोमो जातले. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, वांजेलाचें वाक्य थंयसर जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येवच्या काळारय घडटलें. नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत आमी आसा आनी नोव्हेंबराचे दीस अखेर जाता आसतना लितुर्जीक वर्साचो सादो काळी थंयसर पोंताक पावोन येता. आनी साद्या काळाची ती निमाणे हफ्त्याची वाचपां चड आनी चड कर आमकां संवसारी जिणेच्या निमाण्या घडीता विशांतगी, संवसार अखेर जावच्या विशांतगी, ह्या जेजूच्या पुनार येण्या विशांतगी नियाळ करूंक आमकां उलो दितात. संवसार अखेर जातलो गी. जर संवसार अखेर जाता तर संवसार अखेर केदळा जातलो. संवसार अखेर जावच्यार आसा म्हणून आमकां कशें कळटलें, कसलीं खुणां थंयसर आमकां पळोवंक मेळटलीं. जेजू परत्यान संवसाराक येतलो गी. जेजू संवसाराक येताना कितें आमी पळोवंक शकतले? कसलीं खुणां आमकां जेजून सांगल्यांत. असलीं साबार सवालां आजकाल आमच्या मोतींत उदेवंक पुरो.
आणि ह्या विषयांत संसार आखेर जावच्या विषयांत साबार लोकांनी साबार तांची अनुभव वांटला आणि सुख समजून साबार लोकांक शिकयल्या. लोक ही कळवळता थोडे पावटी, भियेता थोडे पावटी, कित्याक लोक संसाराच्या निमाण्या घडये विशयान संसार आखेर जावच्या विशयांत सुख समजून घेता. पयल्यान सांगचें जाल्यार 2000 वर्सांच्या जुबले वेळार साबार लोकांनी चिंतलें आता 2000 वर्सां सुरू जावच्यार आसात, म्हणजे सक्कड अंत्य जावच्यार आसा, सोमी परत्यान येतलो आता आणि संसार आखेर जातलो असलें साबार चिंतून आसलें. 2000 वर्सां संपली, संसार आनीकी आसा. ह्या नंतर सुनामी आयिल्ल्या वेळार लोकांनी साबार चिंतून सुरू केलें आता संसार आखेर जावची थोडी खुणां दिसून येतात, संसार आखेर जावच्यार आसा कोण ना अशें साबार लोकांक बेश्टायलें. आनी आदल्या थोड्या वर्सां पयलीं 2012 म्हणलें फिल्मी केल्लें आनी साबार लोकांक बेश्टायलें 2012व्या वर्सांत संसार आखेर जावंक पुरो, संसार आखेर जावंक ना आनी की सोम्याच्या दयेन सर्गीच्या बापाच्या मजतेन संसार बऱ्या फावंडार वचून आसा. वय मोगाच्यानो, संसार आखेर जाता वय, संसाराक अंत आसा वय, सोमी परत्यान येतलो तेंय वय. आमी हर एका मिसा वेळार तेंच म्हणटा जेजू मेलो, जेजू जिवान जाला, जेजू परत्यान येतलो वय, सोमी परत्यान येतलो. आमी भावार्थ दवरता, विश्वास आमकां आसा सोमी परत्यान येतलो. पूण ह्या विशयांत सोमी कितें शिकयता? सोमी स्पश्ट उतरांनी सांगता ती वेळ घडी तो वेळ कोणूच नेना, ना हांव नेना तुमी नेनात, कोणूच ह्या विशयांत जाणा आसा बगार केवल सर्गीचो बाप जाणा आसा. सर्गीच्या बापाक मात्र गोत आसा, देखून सर्गीच्या बापाच्या मोदींत आसा संसार केदाळ आखेर जातलो. तो वळ पर्यंत आमी आमकां दिल्ली ती जबाबदारी, आमकां दिल्लें तें मिसांव आमी बऱ्या तरान करूंक आसा. आमी ह्या विशयांत खंत करची न्हय, कळवळचें न्हय, चिंतून बसचें न्हय, केदाळा संसार आखेर जातलो. सोम्याच्या उतरांचेर आमी विश्वास दवरचो, आमी बऱ्या तरान तयाराय करची. सदांच सोम्याच्या येण्याक आयतें जावच्यार आसा, जावंक आसा. साबार वर्सां पयलें डॉन बॉस्को ताच्या संवसारी जिणेंत तो तरणाट्यांचो इश्ट जावन आसलो आनी एक दीस सांजेर थंयसर बास्केटबॉल खेळून आसतना थंयसर ताचो मित्र येता आनी ताचे लागीं एक सवाल विचारता, डॉन बॉस्को तूं बास्केटबॉल खेळून आसाय, बारी संतोशान आसाय, जर ह्या घडये आतां संवसार आखेर जायत जाल्यार तूं कितें करतलोय, तुजो अनुभव कसलो आसलो, कितें जावं पुरो? आनी डॉन बॉस्को ह्या इश्टाक हास्त्या तोंडांत एक घडीभर पळयता आनी सांगता हांव कितें करतलो, संवसार आखेर आतां जावच्यार आसा जाल्यार हांव कितें करतलो, हांव बास्केटबॉल खेळच्यारच फुडें वेतलो आनी की मुंदवरितलो. म्हणजे हांवें ह्या विशयान कांय भियेचें म्हणून ना, कित्याक म्हळ्यार हांव सदांच सोम्याच्या येण्याक आयतो आसा. हांवें आतां वचून गडीबिडी करून तयारी करचें म्हणून ना, म्हजें जिवीत म्हजें संपूर्ण घडीत सोम्याक आयतें आसा. म्हजी कूड, म्हजें जिवीत, म्हजी जबाबदारी हर एक संगती सोम्याच्या येण्याक तयार आसा. हांव आयतो आसा. आय एम रेडिली प्रिपेर्ड फॉर द कमिंग ऑफ क्रायस्ट. ही जाय की उरती जाप सान डॉन बॉस्कोच्या उतरांतान येवची, तोंडांतान येवची जावन आसा. जेजूय अशेंच थोडी आमकां समजून दिता. जर तर आमी त्या 10 दडयांची ओपार बऱ्या तरेन वाचली थंयसर कशें जेजू आमकां शिकयता पळया. जर तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो त्या बूद नातल्या हेड्डा देडयां बरी होरेत येवंक लेट करतलो, रात जातली आनी की मस्त वेळा उपरांत येतलो म्हूण हांव जेमेन न्हिदलो, तर तो होरेत येता आसतना हांव न्हिदून पडटलो आनी हांव तयार आसचो ना आनी होरेत शिदा भितर वेतलो आनी हांव दारा भायर उरतलो. असली परिस्थिती जावंक पुरो. देखून सदांच तुमी सोम्याच्या येण्याक आयते राव जाय. होरेताच्या येण्याक तुमी तेल घेवन रेडी आसा जाय, आयते राव जाय. अशें आमच्या जिवितांत सोमी जावन आसा आमचो होरेत, सोमी जावन आसा आमचें सर्वस्व. सोम्याच्या येण्याक सदांच आमच्या जिवितांत आमी आयते रावूंक आसा. आयच्या वांजेलांत 2 गणितां जेजू आमकां समजोवणी दिता. कसली ती गणितां? एक गणित जावन आसा नोयेचें गणित आनी एक गणित जावन आसा लोताचें गणित. थंयसर सोमी म्हणटा
जशें नोएच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येवच्या काळारय घडतलें. जशें लोताच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येवच्या काळारय घडतलें. आतां मोतीन सवाल उदेता, नोएच्या काळार कितें घडलें? या लोताच्या काळार कितें घडलें? नोएच्या काळार कितें घडलें तें आमकां समजचे तर आमी उत्पत्ती ग्रंथ वाचीचें. उत्पत्ती ग्रंथांत थंयसर स्पश्ट रितीन बरोवन घालां जें कितें नोएच्या काळार घडलें ती गडितां, चारित्रीक गडितां थंयसर बरोवन घाल्यांत. पयल्यान पयलें त्या काळार लोक सोम्याच्या आज्ञांक तिरस्कार करून, देवाच्यो आज्ञा मोडून तिरस्कार करून तांच्या मर्जेन जिवीत जियेतालो. खावन पिवन गम्मत मारन, देवूच ना आनी फुडें कितेंच ना, आतांच सक्कडी आमीच सक्कडी म्हणल्यार त्या संतोषायेंत ते जियेतले. आनी देवाक हें मेस्सुवलें ना. केवल नोए देवाची आज्ञा पाळटा, देवाच्या उतरां प्रकार जिवीत जियेता आनी थंयसर तो सोम्या खातीर देवा खातीर देवान सांगिल्ले बरी तारून तयार करता. आनी नोए ताका जाय जाल्ली त्यो मनजातीत आनी ताका जाय आसली जनां तातूंत थंयसर घेवन वेता आनी तयार जाता. आनी आमी जाणाव पुर्तुगाल आयलो, सगळो लोक खावन पिवन मजा मारनासलो सक्कडी लोक थंयसर सत्यनाश जालो. कित्याक तो सत्यनाश जालो? कित्याक म्हळ्यार तो देवाच्या उतरांक खाल जावन जियेनातलो, सोम्याच्या येण्याक तयार नातलो आनी अशें थंयसर घडलें. आनी लोताच्या काळार अशेंच घडलें. लोक खावन पिवन गम्मत मान आपणाच्या वेवहारांत मग्न जाल्लो आनी थंयसर सर्गांतावन उज्याचो पावस येता, गंध कसो पावस येता आनी थंयसर सर्व उलपून सत्यनाश जातात. केवल लोत आनी ताच्या कुटुंबाची बचाव जातात. आनी मनशापूत येवच्या वेळार अशेंच जाता म्हणटा सोमी. म्हणजे आमी सोमेस्तांनी जर तयार रावना तर आमची परिस्थिती अशी जातली, आमी सत्यनाश जातले. देखून आमकां उलो दिता सोमी, तयार रावा, बी प्रिपेर्ड, ऑलवेज बी रेडी फॉर द कमिंग ऑफ द लॉर्ड. आतां फुडें आमकां सवाल मोतीन, सोम्याच्या येण्याक तयार राव जाय तें खरें, सोमी येवचार आसा तें खरें, पूण सोमी येताना आमी कसली तयाराय करी जाय, कशें तयाराय राव जाय तें आमकां सवाल जावन आसा. आनी ह्या सवालाक जुक्ती जाप आज आमकां आमच्या पयल्या वाचपान सांजुवान बरयल्ल्या त्या पत्रांतावन आमकां मेळटा. जो आमकां सांगता, सोमी येता आसतना तुमी कशें आयते राव जाय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हांव तुमकां सांगता, तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय, मोगान तुमी जियोन आस जाय. हो कांय नवो उपादेश न्हय, आदीं जावनूच आसलो तो उपादेश जावन आसा. जर तर हो मोगाचो, एकामेकाच्या मोगाचो, देवाच्या मोगाचो उपादेश तुमी पाळन जियेशात आनी त्या प्रमाणे जिवन आसात तर सोमी येता आसतना तुमी निजायकी आयते आसतल्यात. पळया, हो नवो उपादेश न्हय, पोरनो उपादेश. आमकां पोरण्या सोल्ल्यांत द्वितीय नियम ग्रंथांत जर अध्याय 6 आनी वाक्य 4 आमी वाचलें, थंयसर ते जुदेव लोकां पयलींच तो नियम बरोवन घाल्लो. कशें तांणी देवाचें आराधन करीचें, देवा खातीर कशें तयार रावचें. सर्वेस्परा तुका देव जावन आसा एक, इस्रायला तुका एक देव जावन आसा आनी तुज्या देवाक, सर्वेस्परा देवाक तुवें सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या मोनान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुवें ताचो मोग करी जाय. तुवें ना केवळ ताचो मोग करी जाय, तो मोग तुज्या भुरग्यांक, तुज्या बाळांक, सगळ्यांक तुवें शिकय जाय. पेल्यांचोय तुवें मोग करी जाय आनी अशें तूं देवाच्या येण्याक सदांच आयतो आसतलोय. फुडें जर तर आमी प्रवाद्यांचें ग्रंथ वाचलें, विशेश रितीन थंयसर मालाकी प्रवाद्याचें तें उतर अध्याय 6 वाक्य 8 वाचलें, थंयसर मालाकी प्रवादी आमकां सांगता आमी कशें जिवीत जिये जाय, मोगान कशें देवाच्या येण्याक सदांच आयतें राव जाय. सर्वेस्पोर देव तुमचे तावन कितें आशेता? सर्वेस्पोर देव तुमचे तावन इतलेंच आशेता, टू ॲक्ट जस्टली, टू लव टेंडरली अँड टू वॉक हम्बली बिफोर गॉड. म्हणजे निती नियमान तुवें
तुझे जिवीत सारूंक आसा, तशेंच माया मोगान तुवें जिवीत जियोंक आसा, आनी खालत्यापणान देवा मुखार तुझें जिवीत तुवें जियोंक आसा. तीन संगत्यो जर आमी आमच्या जिवितान अनुभव करता, त्या प्रमाणे पाळटा, तर आमी सोम्येच्या येण्याक आयतीं रावतले. पयलें न्याय नितीन जियोवचें, दुसरें खालत्यापणान जियोवचें, आनी तिसरें जावन आसा माया मोगान जियोवचें. जर हे तीन गूण आमी आमच्या जिवितान अनुभव केले, जियेल्या, तर नीज जावन आमी सोम्येच्या येण्याक आयतीं रावतले म्हूण म्हाका भरवसो आसा. जेजू ह्या विशयान कितें म्हणटा? जेजू ह्या मोगाच्या संबंधा विशयान इतलेंच म्हणटा, म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमी उपादेस पाळा. जर तर तुमी म्हजो मोग करतात, तर तुमी म्हजे उपादेस पाळी जाय. जेन्ना पळया आवय बापूय आपणाची भुरगीं मोग करतात कशें जाणान? जेन्ना भुरगीं बाळां आवय बापायची उतरां आयकतात, तांचे कायदे पाळतात, तांच्या उतरांक खालती मान घालतात, तवळ ती दाखोवन दितात की ती आवय बापायचो मोग करतात. तशेंच आमी सर्गींच्या बापाची भुरगीं जावन आसा. जेन्ना आमी सर्गींच्या बापाचे उपादेस पाळटा, ताच्या उतरांक खालती मान घालता, त्या प्रमाणे जियेता, तवळ आमी सांगता आमी देवाचो निजाकी मोग करता, आनी ह्या प्रमाणे आमी सोम्येच्या येण्याक आयतीं आसता. 6 वर्सां पयलें थोड्यो स्त्रियो मदर तेरेसाची भेट करचे खातीर कोलकत्ता गेल्ली खंय, आनी थंयसर मदर तेरेसाच्या आश्रयाची बरी बरी कामां थंयसर तांणी पळयलीं. प्रायवंतांची ती साखरेगी, आनी ल्हान भुरग्यांची, नेणट्या भुरग्यांची साखरी आनी साबार आश्रय तांणी पळयले, आनी निजायकी संतोश भरीत काळजांनी निमाणे ती मदर तेरेसा भेटचे खातीर थंयसर वेतात. मदर तेरेसा तांकां भेटोवंक मेळटा, आनी थंयसर येता आसतना मदर तेरेसा लागीं ती एक उतार म्हणटात. स्त्रियो मदर तेरेसा लागीं सांगतात, मदर, तुमी ह्या संवसाराच्या बऱ्यापणा खातीर साबार बरीं कामां केल्यान, मनशा कुळाच्या उदारगते खातीर तुमी बरीं कामां केल्यान. तुमचे बरी आमी कितें करी जाय म्हूण मदर तूंच आमकां सांग. मदर तेरेसा ह्या स्त्रियांक एक घडीभर पळयता, इल्लें हांसता, तांचे सांगाता उलयता, आनी सांगता, पळय, जर तर तुमी मनशा कुळाच्या बऱ्यापणा खातीर बरीं कामां करूंक आशेतात, पयल्यान पयलें तुमी तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या भुरग्या बाळांचो मोग करा, तांची बऱ्या तरान जतन घेया. आनी ह्यो स्त्रियो मदर तेरेसा पळयतात आनी एका तरान अजापां करतात. कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी व्हड कामां करूं आशेतलीं, आनी मदर तेरेसा हें ल्हान काम भुरग्यां पळोवचें करूं सांगता. देखून मदर तेरेसा परत्यान तांकां पळोवन सांगता, व्हड कामां तुमी करूं शकतात तें हांव जाणा, तुमी करूं शकतल्यात, पूण पयल्यान पयलें हें काम तुमी करा. तुमच्या भुरग्यां बाळांक बऱ्या तरान पळया, मोगान तांकां पळया, तांची जतन घेया. जेन्ना तुमी अशें करतात, तुमच्या कुटुंबांत भुरगीं मोगान वाडटलीं. ना केवळ तुमची भुरगीं मोगान वाडटलीं, तुमचें कुटुंब मोगाचें कुटुंब जातलें, आनी हीं भुरगीं वाडोवन बरीं मनशां जातलीं संवसारांत. आनी जर तर हर एक कुटुंब बरें जालें, माया मोगाचें कुटुंब जालें, तर थंयसर सर्ग आसा जालें, आनी हर एक कुटुंब सोम्येच्या येण्याक थंयसर तयार आसा म्हूण जालें. आनी अशें जर आमी सर्वां मदर तेरेसाच्या उतरांक खाण दिवन आज त्या प्रमाणे जियेल्या, म्हाका दिसता आमी भियेचे म्हणना सोमी केदाळ येतलो, कितें जातलें, भुंयकाम जातलें गी, व्हड कितें गडगड येतलें गी, अशें आमी भियेचे म्हणना. आमी आमकां दिली जबाबदारी बऱ्या तरान करया, आमच्या कुटुंबाची जतन बऱ्या तरान करया, आमकां मिसांव जें कितें सोम्यान समर्पिलां तें बऱ्या तरान करया. आनी सोमी येता आसतना म्हणटलो, शाबास म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, तुवें तुका दिल्लें मिसांव बऱ्या तरान केलां, आतां ये म्हज्या सर्गींच्या बापाच्या गोपान तुजो विशय घे. आमेन. एक घडी बरी आमी दोळे धांपया. सर्गींच्या बोव मोगाळ बापा, ह्या आयच्या संदेशा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुवें आमकां नवो भरवसो दिलाय. सोमी जेजू परत्यान येतलो, आमची दुखां पुसून काडूंक तो येतलो, आमकां परत्यान बापा लागीं आपूण व्हरूंक तो येतलो. जेजू खातीर आमी तुका आभारी जावन आसा बापा, आनी ह्या भरवशान सदांच जियोंक आमकां कृपा दी. आनी जी जबाबदारी तुवें आमकां दिल्याय, ती जबाबदारी आमच्या कुटुंबाची जतन करची, आमच्या हातीन आसच्या लोकांची जबाबदारी ती बऱ्या तरेन करूंक आमकां जाय आसची कृपा तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.